question 3A. 3A. Figure, sir. This is a question which we have been asking for many years. आणि माझ्याविषयी मागचा every successive assembly मुगे question आज, right from the time people have elected me and come to this house. Because sir, now the status of the place is that Khalsa and Bandura, the projects, what is the status is on ground? कितले ऑफिसरान थिंग एक पासे मारल्या चोवपाक, what is the exact position? According to me, prudent and baro ek yahan halla. And he has explained, they have explained the whole process, where it has reached, the exact status. Now everybody is concerned about it, no doubt. But then, exact question here, what is the status there? Ata is on site today, what is the position? I would like to know from the minister, because I will again tell you what is the position there. If you at all you agree with what is the position as I know, and I would like to know from you. Madurai River is a burning issue for the last so many years. And the Goa government has taken up every single step, whatever is required to tackle this issue. आता कर्नाटका गव्हर्नमेंट जे आसा पळय आनी गव्हर्नमेंटातले भागीदारी जे आसा ते उठसूट तेवच्यान मुवमेंट करतात ना अशें न्ही. काही एडव्हेंचरस म्हणजे थोडेशे इलिगली एक्टिविटी तांणी केल्ले आसात. फॉर एक्झाम्पल 2017 आनी 18 तांणी अंडरग्राउंड कॉन्क्रीट बांदले आनी जेन्ना आमचे त्या नजरेक आयले तेन्ना आमी सुप्रीम कोर्टात आनी लवादा मुखारी बीन ट्रिब्युनल जे आसा ताजे मुखारी बीन आमची ऑब्जेक्शन जे आसा पळय ते मांडिल्लें आसा. 2018 धरून ते आतापर्यंत ही मॅटर जी आसा पळय ती सुप्रीम कोर्टात आसा. आनीक सुप्रीम कोर्टात 2025 जानेवारीक आमकां हियरिंगाक 1-2 डेट्स आयल्यो आनीक ते हियरिंग फायनल घेवपा संबंदी सगळो तो सोपस्कार करपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल ऑल द 3 स्टेट्स, कोस्टल स्टेट लायक महाराष्ट्र, कर्नाटका आनी गोवा, हांगा तिगांकी सांगले की आतापर्यंत तुम्ही जे कितें डॉक्युमेंट्स फायल केल्ले आसात ताजे कंपायल सगळे एक सेट जो आसा पळय तो करून दिया अशें म्हणून. आनी त्या अनुसार हो कंपायल सेट जो आसा पळय तो सादारणसो 2024 कोर्टाक भितर सबमीट जाले. आनी ताजे नंतर मागीर डेट्स जी आसा पळय न्ही ती डेट्स हियरिंगाक दिल्ली 2000 जानेवारी 2025 एक डेट पयल्या आठवड्या आयली, नंतर मागीर लास्ट आठवड्या, ताजे नंतर आतां डेट मेळूं ना. हय, इन्स्पेक्शन जे आसा पळय न्ही तशें पयलीं जाल्लो, इन्स्पेक्शनाचो रिपोर्ट जो आसा हालीं ना पयलीं जाल्लो. हय, ताजे नंतर मागीर आमी वी हॅव बीन आस्किंग फॉर जॉयंट इन्स्पेक्शन विथ अ ट्रिब्युनल. कारण ट्रिब्युनल जे आसा पळय ताजी कॉन्स्टिट्युएंसी तुगेली कमिटी अपॉयंट जाल्ली आसा, ताजी हेडक्वॉर्टर्स गोंयांत आसा. आमी कन्सिस्टंट तांचे कडेन मागिल्ले आसा, 2 ते 3 लेटरां आमी केलीं. तांणी फक्त फॅमिलियरिटी करपाक संबंदी म्हणजे तो प्रोजेक्ट कसो आसा, वॉटर बेजीन कशें आसा हे संबंधी करपा संबंधी एक विजीट केली. पण जे आमकां जाय आशिल्लें अपेक्षीत आशिल्लें की खंयचे पॉयंट्स तांणी इन्स्पेक्ट करपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल कॉन्ट्यूट आसा तो पॉयंट इन्स्पेक्ट करता, ताजो रिपोर्ट अजून घेवन स्टील वील परस्यू दीस एट ट्रिब्युनल लेवल. सुप्रीम कोर्ट जे आसा जानेवारी 2 डेट मेळ्ळी. आमची अपेक्षा आशिल्ली की हियरिंग येतलें अशें पूण येवं ना. आतां पळोवया मुखाल्ले कशें कितें कारण देर आर ऑल्सो चेंजेस तेंय लक्षांत घेवपाक जाय. फाटल्या 2-3 म्हयन्या पळयलें जर जाय जाल्यार सुप्रीम कोर्ट ठीक है sir. The position on ground is that even the they want to divert the Malaprabha there is a wildlife sanctuary that is going to be inundated. Water from Khalsa and Bandura is trying to ship take the water in the pipeline to the dam. All these areas right up to almost touching Goa become dry. Entire area will become dry. They have done already survey. They have already marked the dams where they are going to have. They have done so many things. Amgele officer visit Malli. Exact positions so far. Did you bring it to the notice of the court so that we can get an urgent hearing? One second. Why is the hearing not coming? Why are we not pressing? Why we are not taking up the issue so seriously? Because most important thing is forget us going to suffer. We are going to be after Dhanapur and all that. Mole ami batre magi mukare.
they are going to be udon na jatale Madhaprabha Bhimgad wildlife sanctuary, the entire sanctuary will be inundated. Here water will be scarce. Tiger reserve this side in tiger reserve cover that this side what is your position? Did you specifically take it to the did you specifically bring it to the notice of the court? Because that is most important part of this. Will you press for it? Will you go to the Supreme Court, make more petitions? Will you do something? Because now the representation this issue is very serious. You like the government. What steps you are going to take? You see that urgent hearing. The hearing is also signed. What we are going to do? Ratnivashai. जशावेळी ज्वलंत असा विषय असा आणि त्यामुळे डिटेल माहिती कर्नाटक सरकारान कितें पावल उचलले सुप्रीम कोर्टान इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा हावसाच्या माहिती जवळ आमी एप्लिकेशन दिल्लें आसा आनी कितें अमकें हें काम मेजर एप्लिकेशन थंय गेल्लें आसा कंटेम्प्ट पेटिशन आमी फायल केल्लें आसा खंयच आमी खंयच्याच बाबतींत कमी पडूं ना एक नजरेआड खंयचोय विशय नजरेआड अशें करूं ना एवरी सिंगल एक्ट ऑफ देयर्स बीइंग रिपोर्टेड इवन तांणी लक्षांत घेवपाक जाय खालसान बंडोरा म्हणटा ते हे सायडीन बंडोरा म्हणटा ते सायडीन बंडोराक तेणी पायपाची थोडीशी तयारी आमचो मनीस वचून पळोवन येयलो पायपाचे स्टील जे आसा पळय वडिल्ले आसा ती पायप्स करपाक इंटेंशन ताकी आसा ती बंडोराक जर काम करूंक मेळ्ळें जाल्यार तेवढ्यान पायपलायन घालून उदक व्हरपाचें खालसा जे आसा पळय तेवढ्यान तांणी दोन नाला जे आसा पळय पारवर म्हणटा तो व्हाळ आनी दुसरो आसा तो आंबेवाळ ह्या दोन व्हाळाच्या उदक तांणी बरीचसो स्लो कमी करून तेवढ्यान व्हेल्लें आसा जे उदक आमच्या गोंयांत येता हे दोन व्हाळ आसात तशें ताका आनी खुबशे ट्रिब्युटरी आसात पण तांचो जो प्लॅन आसा खबर आसा आमी ताजेर नजर दवरून आसा की तांचो प्लॅन जो आसा कणकुंबीतल्यान उदक सगळें तशें व्हरपाचें उदाहरणांत इवन सुर्ला आसा पळय तें सुद्दां व्हरपाचें तयारी चलता प्लॅनिंग चलता पण म्हाका खात्री आसा की ज्या पद्दतीन आमी आसा आनी आमची बाजू मांडिल्ली आसा आमकां कोर्टान सुप्रीम कोर्टान रिलीफ मेळटलें 2020 son, after that there is no petition so you have given a reply up to 2020 you have done nothing to bring it to the notice of the court. One second. My all these things answer what is the status of the latest status pipeline demarcated line any Himalaya stones pipeline key layout is it brought to the notice of the court that they have done it because they are ready suppose they get some relief they will immediately start work. Suppose they get some relief from the so much prepared high did we bring it to the notice that all these wildlife sanctuaries are getting the last question is whether what are our plans suppose water has been diverted now what are our plans we are assembling sir we are continuously taking up this issue what the Karnataka government is saying all the successive governments we are not using water wasting water. That means benefit we are not what steps object फक्त तू हे म्हणून जे रिकॉर्डाचेर that is wrong हे आम्ही साधन येता ते दर्यान वयता वचना उदक हो कन्सेप्ट घे आमी हांगा म्हणूनच चूक केल्या ते उदक जे आहा पळय आमी आता नवीन बांदलेलो बंधारा जो गांजे आनी आंब्याची हेच्या जो बंधारा बांदला ते उदक ज्या दुसऱ्या ते थंयसर आमी स्टोर करता आता सप्टेंबराच्या उपरांत त्याची बांदरांची हायटी वाडयल्या नेक्स्ट उदक जे आता पळय सिपिंग जावन कंप्लीटली अंडुनाच्या डॅमाक वयता येता जेन्ना रिकॉर्डाचेर आले पळय तांचे म्हणणे मागीर परत त्याच रिकॉर्डाचेर लायता आमी ते उदक पिवपाक यूज करता हे रिकॉर्डाचेर हाडप पयलीं गरजेचें भारत देशात इतलो पावस पडटा त्यो गंगा जमुना न्हंय आसा पळय न्ही सगळी न्हंयचें उदक कावेरी सुद्दां
हे सगळे उदक जे आसा उदक सगळे उदक दर्याच सो उदकाचे कन्झर्वेशन जे आसा पळय न्ही फॉर इरिगेशन केन्ना सुरू जाता इन द मंथ ऑफ सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर आणि ते उदक सगळे सांबाळपाचे प्रयत्न केल्ले आसा हातूंत तुमची म्हायती सांगता इवन त्या डॅमाची प्रपोजल केला 6 डॅम्स या 6 डॅमाची प्रपोजल आसा पळय इन्व्हेस्टिगेशन आणि म्हजी अपेक्षा आसा की 2026 ऑनरेबल मिनिस्टर the reply stated that you have filed petition contempt petition, disobedience petition, and SLP. In your reply. Another thing is that the government what you have done is a fair legal fee of expenditure. Aaj we may lose money because of this legal last question sir. Last question and how correct last question I'll just finish. Yes. In the reply you have given that you have taken 8 projects and work of the Sharavani Dam is stopped by the forest. What steps you are taking to see that Forestan already ते साठी कर्नाटकान काम केले. Here why we are lacking behind in these projects because of and by the way Speaker sir, I am not saying they uda pede kotay mon. Their whole petition was that we are wasting water. The Karnataka and the government, we are not using water more, either for drinking nor irrigation more. That is why I brought it on the record. So we have to take steps to see that Karnataka government doesn't use this against us. For that, we have to show the government of, we have to show the Supreme Court that we are also using water. That is what is my contention, Speaker sir. So now from these projects, which project to get be specific. You have done this much work. Because that is the strengthening of our case with the central government and the Supreme Court. This is the main crux of our whole case. So I want to know from the Honorable Minister, what steps, what are those 8 projects, what you have done, what is the position as on date. Because for the last so many years we are fighting, what is the exact position. Government is a successive process, no doubt, continuous process. Let us know from you, Speaker sir. Speaker sir, Speaker sir, legal brain तुम्ही सगळे वापरले. With regards to your answer, I was in contempt petition, disobedience petition, SLP. You all have initiated this against Karnataka in the Supreme Court. Now, Speaker sir, spending on legal fees, is this the way of expressing our love and concern for Madai? Speaker sir, legal consultancy chair. If you look at my annexure reply, 16 crores have been spent of the state exchequer. Now, consultancy service 4 koti, legal and professional travelling allowance and accommodation for lawyers 12 crores 44 lakhs, tour program of ministers and officers 64 lakhs. So about 16 crores has been spent. I am not saying you have spent everything. Anna, Pravache jenna आम्ही हिंगा एक स्पेशल डिस्कशन झाले. प्रवा झाले म्हणून मुख्यमंत्री felt like as if it is a miracle. Prava, when it was formed, I see only 4 to 5 letters that in your annexure that you have given. In that there are only 4 to 5 letters giving the letters written by the department to Prava. In that 25 are equilater na. So they are all are of 23 and 24. Others because government of Karnataka, what Reginald is trying to say, is gone all out, preparing everything on the ground to start the work. They have marked cutting of trees, they have tracked for siphoning of the water. But your reply today in part D, you say that our government has failed to obtain forest clearance. Now my question to you, Speaker sir, to the Minister, at the start I had congratulated you when we had the debate and I felt that you are capable enough to resolve this issue. But Speaker sir, Supreme Court, are we doing anything other than sending legal notices to the Supreme Court? Speaker sir, have you any inspection been done?
why is Prava cold shouldering Goa? मागी ती हाऊस कमिटी केली. ती हाऊस कमिटी last time you said honorable speaker will write to the Karnataka. Did you write, sir? No, house committee decision घेतले की honorable speaker will write. This was the last meeting of house committee. Did you तुम बरोयता मग decision झाला and तुम्ही पत्र बरोयला. हे पत्र तुम्ही बोला speaker sir, the government according to me has made no efforts apart from such a hefty fee of 16 crores. आज Karnataka government is diverting the water. But what is the steps? आम्ही हिंगा अशे बसून रावपाचे. We have to create a constitutional crisis because this is about the future of Goa. This is about the future of our future generation. दक्षिण मध्ये आणि उत्तर गोय मध्ये मुखार झूज पेटतले. ते आम चोपा आसपा नाही गडे पण मुखार झूज पेटतले उदका लागून. आज उदकाची कॅरिंग कॅपॅसिटी गोंयांत इतली पाड झालेली आसा. प्रश्न येसो की apart from the legal thing, you are not giving a solution. You are saying Supreme Court. Do we create a constitutional crisis? What is? We are helpless. The way your answers are, only spending such a fat fees. प्रश्न त्यांनी सांगितले हाऊस कमिटी इज हेडेड बाय हिम की तू बरयतलो स्वाती महाशय युरीन इतली भाषण करपाक गरज ना. सरकार तुगेले आसथंय. अरे तू हिंगा आहलो पयलो सांग तेंका तू हिंगा आहलो पयलो और रिप्लाई स्पीकर सर विथ डीपीआर कोणें विड्रॉ करूंक जाय आशिल्लो. डीपीआर कोणें विड्रॉ करूंक जाय आशिल्लो केंद्र सरकारान कित्याक विड्रॉ करूना. डीपीआर कोणें विड्रॉ केलो. डोंट डायवर्ट द इश्यू. आई हैव रिस्पेक्ट फॉर यू ऑनरेबल सेनेटर. दैट इज नॉट द वे ऑफ आन्सरिंग दिस. कोण आहलो कोण मरे तू कोणी डबल इंजिन सरकार तुगे प्रश्न आसा बसून घ्या. We have taken every step. Every step possible step. You said that the honorable speaker will write a letter. Did he write? Did you write to him? Speaker sir, let me correct. According to the rule, House committee जरी appoint केली असत नाही, जाल्यार speaker करू शकना. But then how did the minister give that statement? I don't know. I will correct. And then what statement is this? Time pass. Allow me एक minute. According to काय म्हाका दिसता जरी चुकोन ते कोणी म्हटले असत जाल्यार why mulna it is on the media, it is all the, that means all the house committee members did what Tamasha did. Can't write. Are speaker sir, then correct your minister should write, otherwise chief minister should write. Yeah, but then he has said speaker will write. No, the mic change out. So speaker sir, such a civilized तुझा प्रश्न आहे. Speaker sir, answer दिल ना. साधे कोंकणीन सगळे प्रुडंट पळयतात. 19 तारखेक म्हळ्यार 3 दीस पयलीं एक रिपोर्ट आयलो. लौकीक शिलकर, ओमकार आनी राजेंद्र केरकर थंय गेले आनी तांणी कितें सांगले ते गेले बंडुरा. आतां मेरेन आमी कितें म्हणटात कळसाचें उदक डायवर्ट जाता. तांणी वचून थंय दाखयलें जे रेजिनाल्ड सांगूंक सोदतालो तुका इतले ते की थंय तांणी मार्क केला. नेर्से म्हणटा ते पाईप मेकिंग युनिट घाला. ते आम्ही हाऊस कमिटीत हांवें पॉइंट आउट केल्ले. तेन्नाचो सी जो आशिल्लो ताणें म्हणलें ना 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 कशें करतले रानान ते म्हणून. आतां तांणी व्हिडिओ दाखयलेलो आहा की थंय तांणी बंडुरान सारके फॉरेस्टान मार्किंग केला आनी ते डायरेक्ट पंप करून ते नवल तीर्थ म्हणटा थंय डॅमान म्हळ्यार मलप्रभेन ते घालपाचे आहा विथ अ पाईप. म्हळ्यार मदल्या लोकांक आनी कोणाक ते उदक खावपाक मेळचें ना. इंटेंशन कितें आहा की धारवाडाक ते उदक व्हरप. बिकॉज जर हो रिपोर्ट आयलो 19 जुलय, आज आमी हा 22 जुलय. सादी कोंकणीन 3 दीस जाले. 3 दीस तुजो आतां चीफ इंजिनियर मुखेलमंत्र्यान नवो केला. तो गोंयकार 3 दीस तो कितें करता हे हांवें पळयलें प्रुडंटाचेर. तुवें पळयलां आसतलें प्रुडंटाचेर. सगळे प्रुडंट पळयतात. सगळे लौकीक शिलकाराक वळखतात. कितें केलें तुमी? आतां तुमी जे कंटेम्प्ट पेटिशन घाले म्हणटात ते रेजिनाल्डान जो तुमकां प्रश्न विचारलो आनी मुखेलमंत्र्यान तुका प्रॉम्प्ट केलो की 1 वर्स पयलीं इन्स्पेक्शन रिपोर्ट सबमीट जालो म्हणून. हांव उलयतां ते लौकीक शिलकाराचे 3 दिसां पयलींचे इन्स्पेक्शन. तुमी डिपार्टमेंट कितें करता? कितले तुमी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट घाली? ताजो प्रोग्रेस कितें जालो? पयशे कितले पडले ते सोडूच.
ते हांव तातूंत वचप ना. हांव म्हणटा वॉट इज द एक्शन, देर इज नो एक्शन. तें उदक गेलें आनी ते रावले, एक परमिशन जर मेळ्ळें, येदेशें बारीक परमिशन मेळ्ळें जाल्यार ते फटाफट ते पायपलायन ले करतात. तांणी रानान भितर पायप मेकिंग युनिट नेरसे म्हणटा तें घाल्लें आहा. स्पीकर सर, हाचेर एक क्लियर कळटा, बंडुरा म्हणटा पळय इज द मेन सोर्स ऑफ वॉटर. फक्त पावसान येता ते खळसांग. बंडुरान गिमान पसून उदक आसता. सो ते उदक जर तांणी डायवर्ट केलें जाल्यार आमी उदक गेलें. मागीर मुखेलमंत्री ते खसले, कितें हाडले, ते हाडले, कितें हाडून प्रश्न हांव तुमी कितें केलें हो रिपोर्ट तर हांवें पळयलो, तुवें पळोवंक ना कित्याक, तो प्रश्न. स्वामी मास्टर, हे प्रोडक्टचे आमी पळयल्लें, पूण आमी ताजी पयलीं स्टिला संबंधी ते थंय तयारी करतात, म्हणजे स्टील प्लेट्स हाडून दवरले आसात आनी तयारी करतात. हाजे संबंधी आमी कंटेम्प्ट पेटिशन फायल केल्लें आसा. केन्ना केलें? पयलीं केल्लें आसा. रिपोर्ट 3 दिसां पयलींचो. थंय तांणी फॅक्टरी म्हळ्यार पायप मेकिंग युनिट घातले. ते रावले कित्याक जाणटो, एक परमिशन जर मेळ्ळें आनी एक आठवड्यान ते ले करता फटाफट. आय नो, आय एम अवेअर ऑफ दिस. सो दे आर ट्रायंग, सी दे हॅव गॉन मच अहेड अँड दे आर लॉबिंग फॉर दिस. लॉबी करीत आहात ते तुमच्या सरकारा कडेन. आता सरकारा कडेन तुमचे कितले चलता ते म्हाका खबर ना, पूण तांची थंय तयारी जाल्या, थंय कंप्लीट तांची तयारी जाल्या. एक परमिशन मेळ्ळें जाल्यार तांणी एक आठवड्यात उदक ते डायवर्ट करतले. आनी उदक स्पीकर सर, एक मिनिट, मुखेलमंत्र्याक एक खबर आहा, कळसांतले कळसान उदक व्हरून ते पावयता बंडुरांत न्हय. आनी बंडुरा म्हणटा ते उदक सदांच आसता, गिमानूय आसता. सो वी आर इन अ व्हेरी सिरियस पोझिशन. Our House Committee has, I think it is better we dissolve the House Committee, because last time we have met in January, today we are in July. Speaker sir, हे आता फकाडा जाल्ल्या. हांव जाल्यार personally I don't want to be part of this House Committee. I will resign. Now here. Speaker sir, हाजेर seriousness आसपाक, हाजेर discussion जावं दी. हाजेर discussion जावं दी. अशी फकाडा जाल्या. Special decision order 30 minutes. स्पीकर सर, बाब विजय सरदेसायान आता प्रश्न रेज केला पळय प्रुडंटाचो, हांवें रिपोर्ट पळयला. कर्नाटक आपल्या ज्युरिडिक्शनान वेगवेगळ्यो अश्यो एक्टिविटी आतां न्ही, खूब पयलीं पासून करीत आसा. सरकार कोणायचे जरी असले जाल्यार रिगार्डिंग द म्हादई वॉटराच्या बाबतीत दे आर डुईंग दीस टायप ऑफ एक्टिविटीज. स्पीकर सर, आमी डायरेक्टली तांच्या ज्युरिडिक्शनान वचून तेंच्यो एक्टिविटी बंद करूंक शकना, बट तांकां म्हणजे मिनिस्ट्री ऑफ द फॉरेस्ट एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट हांचे परमिशन तांकां कशेंच मेळचें न्ही. मेळनासतना काम कशें करता ते? तेच तर सांगता हांव, तांकां परमिशन अजून कशेंच मेळोंक ना, खंयचेच मेळोंक ना. हांव रिसेंटली फाटल्या 8 ते 10 दिसां पयलीं दिल्ली गेल्लो तेन्ना मुद्दामून पर्सनली तुमी वेगळ्या विशया खातीर आशिल्ले, तुमच्या काणकोणांतल्या एका विशया खातीर आशिल्ले, तेन्ना तुमकांय खबर आसा हांवें पर्सनली तेज्या खातीर तेज्या कडेन विशय केला की कोणाकडे विषय दिला? मिनिस्टर ऑफ द एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया. But do you have a written reply from them something? Why don't you write to them? उलोवन कितें जाता, write to them. स्पीकर सर, what stops you from writing? टाइम टू टाइम इन रायटिंग येवनूय दिला. When was the last you said, Chief Minister? प्रयत्न जाल्लो आहा की आमी सगळे करताय. स्पीकर सर, जे भाशेन बस बसूया. अरे मुख्यमंत्री उत्तर दिवचे बरे, मुख्यमंत्री आन्सर दिवचे बरे. स्पीकर सर, स्पीकर सर एकूच बरी म्हणून आमी म्हटलां, हांव रिसेंटली जेन्ना आमी पयर 8 ते 10 दिसां पयलीं मेळ्ळे तेन्नाय बी मिनिस्टरा कडल्यान एश्युरन्स घेतला की तांकां खंयच्याच पद्दतीचे तांकां परमिशन जे आसा कर्नाटकाक मेळूंक ना. बट ऑल्दो तूं म्हणटा ते बरोबर आसा, ते वेगवेगळ्यो एक्टिविटी करीत आसा. आमी हे आतां रिसेंटली परत एकदां म्हणजे फुडल्या डेटी पयलीं म्हणजे कोर्टाक फायल जो करपाक जाय आमकां कंटेम्प्ट, तो बी आमी जाता तितके बेगीन स्पीकर सर आमी फायल करता. तुम्ही हे करा. एक विषय कितल्या वेळ गंभीर विषय असून तर हांवें क्वेश्चन घेतलो आसा. पयलें डिस्कशन जाल्लें या विषया संदर्भात
ह्या विशयाचा हाजे पयलेय डिस्कशन जाता आसा हाजे पयलेय डिस्कशन जाता आसा जाय जाल्यार तुम्ही समजले क्वेश्चन घालू शकता हो क्वेश्चन ना आवाज करतना नो स्टार क्वेश्चन नो फोर पीस ऑफ फोर नो इज बैक जागा उसको स्पीकर नको वो विषय उलोनी देखता अरे कोणाक उलोवपाचें दहा मिनिटं उलय रे अरे तो 5 मिनिटं उलय तर उलय आता चल उलय रे बिकॉज फोर बी उलोवपाचें आसा येस आता उलय रे पहिले 10 मिनिटं उलोवपाचें चला वेंजी उलोवपाचें तुका चल उलय श्री वेंजी वेगस वेंजी उलय एप्रिल आणि जून प्रोटेस्ट जाली बेलगावी आणि कानापूर फार्मर्स एक्टिविस्ट गोयचे क्रॉस बॉर्डरीचे आम जायत जाण टेस्ट गेल्ले गोंयकार आणि हे जे उदो डायवर्ट जाता हेजे थिंगा भरपूर बोवाळ जालो आता गोंय सरकारान कित करूं जाय ते सांगता जे केल ना आम सगळे केल म्हणटाय गोंय सरकारान इमिजिएटली सुप्रीम कोर्टान हे जाल म्हणून सांगपा जाय आसलें आणि सेक्शन 2 इन्वोक करपा जाय आसलें द इंटरस्टेट वॉटर डिस्प्यूट सेक्शन 2 शुड हॅव बीन इन्वोक आणि हे प्रोटेस्ट जाल म्हणून सांगपा जाय आसलें हे केल ना कित्याक केल ना पतले हे करपा नाय गोंय सरकारान ह्यो वस्तू जाता त्यो हाडपा जाय तिका आता ऑल्दो प्रवास विजिट एस्केलेटेड प्रवास जेन्ना विजिट केले थिंगा एनवायरमेंटल अलर्ट एस्टिमेट जाले तेम विजिट केले तेम दाखयले सो अलर्ट जाले इन जून एंड जुलै 2025 हे विजिट जाल म्हणटरी नो EC has been challenged enabling Karnataka to continue the soil testing प्रवागे विजिट जाल म्हणटरी EC चॅलेंज जाल ना परत ह्यो वस्तू टाइम टू टाइम करपा जायो त्यो कित्याक केल नाय EC जर तो चॅलेंज केल्ली जाल्यार तेंगेले सॉइल टेस्टिंग कंटिन्यू जायना सो आम जेन्ना प्रवागेन वयताय प्रवा इन्स्पेक्ट कोताय फायंडिंग्स काढाय त्यो वस्तू आमी उंच सुप्रीम कोर्टाक ते टायमार कित्याक दिनाय स्पीकर आणि लास्ट थिंग आता कर्नाटका थिंगा लँड एक्विजिशन जे लँड एक्विजिशन तेंगे कंटिन्यू आहा सॉइल टेस्टिंग कंटिन्यू आहा हेज गोवा रिफर्ड द मॅटर हेंचे ते कोताय ओ मॅटर हेज गोवा रिफर्ड इट टू द CEC that is the central empowered committee हे जे ते कोताय ते CEC आम रिपोर्ट केला ओ केलना जाल्यार केन्ना कोतले when are you going to report this or to the NGT that is the and to seek intervention हे दोन्ही जाग्यांनी हे रिपोर्ट केला या केलना आणि केन्ना करपाचे लास्ट थिंग इज स्पीकर सर मादया लागून आमका वीकली अपडेट जाय गोंयकारांक वीकली गव्हर्नमेंटाकडे सोन अपडेट जाय हे आज तुम्ही डिक्लेअर करपा जाय वी नीड अ वीकली अपडेट ऑफ व्हाट द गव्हर्नमेंट इज डूइंग फॉर मादय व्हाट द लीगल सेटअप इज डूइंग व्हाट आर यू डूइंग एवरी मंडे टू सॅटरडे वीकली अपडेट गव्हर्नमेंट आम जाय हॉटलाईन जाय आमकां इम्पॉर्टंट डिमांड घातलो की म्हादय डिस्प्युटाचेर हाऊस कमिटी करची म्हणून पण अजून पर्यंत जो आम्ही हाऊस कमिटीक डिमांड घातलो की वचोन सायड इन्स्पेक्शन करपाक जाय अलॉंग विथ द हाऊस कमिटी आता ही हाऊस कमिटी फॉर्म करून कितें फायदो स्पीकर सर कित्याक अजून पर्यंत आमी ती सायडीरूच वचोंक ना तो कल्चा बंदारा डिस्प्यूट सायड आसा ते अजून पर्यंत वचोंक ना तो मिनिस्टर सांगता की आमी लेटर केले प्रवास जेन्ना प्रवास जालो तेन्ना सगळे हॅपी जाले हे मारलो गडगड गेलो असो तेन्ना त्या टायमार सगळे हॅपी जाले पण आयज कितें आयज तो प्रवास आसा तो आमकां परमिशन दिना स्पीकर सर जानेवारीत आमची लास्ट हाऊस कमिटीची मिटींग जाली ते जावन आयज पर्यंत आमकां थंय अप्रुवल दिवंक वचपाक लागून सो हांव नको कित्याक लागून आतां मिनिस्टर डबल इंजीन सरकार आसा सेंटराकूय बीजेपी आसा गोंयानूय बीजेपी आसा सो डबल इंजिनाचो पावर चलना काय कितें हो एक प्रश्न आसा स्पीकर सर दुसरो
आम्ही पळयता की एनआयओन एक रिपोर्ट आउट केलो हांव मुद्दम तुका वाचून कर्नाटका प्लॅन्स फॉर डायवर्टिंग मादर रिवर वॉटर वोंट हॅव मच इम्पॅक्ट ऑन गोवा हो एनआयओच्यो हायड्रोलॉजिस्ट जे आसा तेंच्यांनी सायंटिस्टांनी तेंच्यांनी एक रिपोर्ट आउट केल्लो आसा स्पीकर सर हेजेर जो आमचो मिनिस्टर आसा जो हाऊस कमिटीचो मेंबर चेअरमॅन आसा तेणेन तेजो रिप्लाय तेणेन कितें म्हटल्यार कितें हे म्हणटा की गोंयाक चड इफेक्ट जावपाक ना तितून हे म्हटल्यार द इम्पॅक्ट ऑन डायवर्जन फ्रॉम बंदोरा नाला इन नेग्लिजिबल फॉर द म्हादय रन ऑफ इन गोवा म्हटल्यार कितें की गोंयाक नेग्लिजिबल मात्तूय इफेक्ट जावची ना तितून खुबशे पॉइंट घातलेले आसा स्पीकर सर असो समज जो रिपोर्ट येता ह्या रिपोर्टाचो जो एनआर आसा हांगाच आसा आज मुख्यमंत्र्यान काय ना स्पेशल डिस्कशन घे स्पेशल डिस्कशन हेचेर जावपाक जाय हिंदीन सांगिल्ले भाशे वीकली आमकां रिपोर्ट जाय स्पेशल डिस्कशन जावपाक जाय हो खूब मेजर मुद्दो आसा आनी हेचेर हाऊस कमिटीचो फायदो श्री विजय सरदेसाई मेन्शन करात श्री विजय सरदेसाई तुझं मेन्शन करात स्पीकर सर बेंची वेगळा बसून घ्या स्वतः फियर एंड